सगळी तुम्ही बरी आसात म्हूण हांव समजता आनी आज हांव तुमचे मुखार घेवन आयलोलें आसा स्टफ्ड क्रॅब्स. क्रॅब्स घेयलो आहा, हेचे कुली घेयलो आहा. आतां हांव तांकां बऱ्यो धुयता आसा आनी साफ करता तांकां आनी उपरांत तांकां हांव उकडटलें. उदक घालून ह्यो कुली हांवें उकडूंक जाय. तशें उदका आमगेलो बरो हरकत येयला. आतां हांव त्यो क्रॅब्स आहाय त्यो सगळ्यो आतां हांव तांकां उकडपाक घालता. क्रॅब्स आसात त्यो बऱ्यो शिजल्याय त्यो आतां बॉयल केले तांकां हांवें. आतां हांव तांकां क्रॅब्सां काडटलें. बऱ्यो त्यो बॉयल जालो आहाय. उकडो क्रॅब्स आहाय त्यो आतां हांव तेजे बरें करून अशें करून तांकां क्लीन करता आनी हांव हेचे ओपन करता त्यो. हेचो ह्यो गिल्स आहाय त्यो आमी ते काण भायर उडोवपा जाय. सो दीस कॅनॉट बी इटन. हे हांव क्लीन करता अशें करून बरें करून काण आनी हांव ते सगळें मांस आहा तें काण हांव सेपरेट करतलें. ह्यो स्टफ्ड क्रॅब्स करपाक आमकां इन्ग्रेडियंट्स जाय ती. हांवें स्प्रिंग ऑनियन घेयलो आहा, एक हांवें पियाव घेयलो आहा ऑनियन, हांवें 2 ल्हानशे पोटेटोज घेयलो आसा आनी आमकां थोडे क्रश करून पेपर्स जाय. ओ हांवें हितून चीज सॉस घेयलो आहा. ओ इधर यू कॅन टेक एनी टायप ऑफ चीज. हेचो आमगेलें क्रॅब मीट आहा तें हांव मेळ्ळो आहा तें क्लीन करून. तेच भाशेन हांवें तुमकां ल्हानशे 2 पोटेटोज दाखयल्ले. तांकां हांवें बॉयल करून हेचो अशें करून क्युब्सान काट केले आनी होचो हांवें पियाव काट केला आनी हो स्प्रिंग ऑनियनाची ही पाती आनी हांवें गार्लीक पयलीं सांगूना म्हळ्यार येदेशे 4 वा 6 पॉट्स हांवें काट केलो, हांवें फायन चॉप केलो आहा. आतां येदोसो बटर आहा तो घातले. तितून हांव ही गार्लीक उडयतलें. ऑनियन हांव मातशें एड करता आतां. स्प्रिंग ऑनियन पाते हाती हांव उडयता तितूंक आनी हो पोटेटो हांवें काट केला तोय हांव मिक्स करता. दिसता हांव हेचे सॉल्ट उडयता. हेचे आमगेले क्रॅब मीट आहा तें हांव हितून एड करता. आनी हितून हांव येदेशें चिली सॉस यूज करता. हांवें हिंगा एक 5-6 मिनट अशें हांवें बरें अशें करून फ्राय केलां. आतां आमगे तें जालां आनी आतां हांव तें बरें निवयतलें. हांव आतां हितून चीज सॉस मिक्स करता. कोणाकूय जाय जाल्यार तुमच्यांनी चीज आहा तो ग्रेट करून पासून तुमच्यांनी घालूंक जाता. आनी हांव आतां येदेशें पेपर क्रश करता आनी घालता. आनी उरतो हांवें स्प्रिंग ऑनियनाचो येदोसो हांव तेजे वयल्यान उडयता. आनी आतां हांव हें बरें मिक्स करता. बरो क्रॅब मिटाचो सगळे इन्ग्रेडियंट्स घालून बरो आरोमा सुटलो आहा.
आतां हेचो ते शेल्सा हे क्रॅब मीठ आहा ते हांव अशें करून बरें फील कोता. हेचो मुगेल्यो स्टफ्ड क्रॅब्स रेडी जालो आहाय. तेच बरो आरोमा सुटलो आहा क्रॅब मिठाचो आनी तेका आमी गार्लीक मातशें फ्राय केलो आहा, तेजेरूय बी बरो वास येयलो आहा. सो सगल्यांनी ही मुगे रेसिपी आहा ती स्टफ्ड क्रॅबाची तुमी ट्राय करची. आनी प्लीज मुगेलो विडियो आसा तो लायक शेअर आनी सबस्क्रायब करे. आनी दुसरें म्हळ्यार जायतो तुमी म्हाका मोग दिताय वॉट्सॅपांतल्यान म्हाका मॅसेजीस जावं कमेंट्सांतल्यान तुमी म्हाका जायती म्हजी उर्बा आनी उमेदूय तुमी वाडयताय. सगळ्यांक तुमकां थँक्यू आनी एक पावटी आनी गॉड ब्लेस यू ऑल.